आयज NSY गोवाची टीम तशेंच एफेक्टेड स्टुडंट्स जो काल इन्सिडंट जाल्लो पेरनेम कॉलेजी एका ब्लॉकांत आमचे वांगडा स्टुडंटूय आयिल्ले आनी आमी आयज कलेक्टरा मेळपा आयिल्ले ह्या इन्सिडंटा बद्दल ताका ब्रीफ करपाक. बट जेन्ना आमी तांकां मेळ्ळे तांकां ऑलरेडी हो इशूआ बद्दल तांकां खबर आशिल्लें एक्झॅक्टली कितें जालां तें. सो आमी स्टुडंटांनी ताजें एक्झॅक्टली ताका कितें जाय आनी वॉट ही हॅड फेस्ड ताणें ब्रीफ केलां कलेक्टराक. सो कितें जालें काय काल एका ब्लॉकांत थंय 18 ब्लॉक आशिल्ले. 18 ब्लॉकांतलो एक ब्लॉक तातूंत पेपर खंय 5 o'clock कलेक्ट केल्या. सर्कुलराचे 5:15 कलेक्ट करपाचें आशिल्लें. ओके, सो 5 o'clock पेपर कलेक्ट केलें. जेन्ना भुरगे भायर आयले तेन्ना तेमी पळयलें की बाकी 17 ब्लॉकाचे भुरगे भायर येवना बिकॉज दे वर स्टील आन्सरींग द पेपर. कित्याक तांकां 15 मिनट तांकां मेळ्ळे, एक्स्ट्रा मेळ्ळे, रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना म्हणून. सो आमचो भुरगो आमकां अप्रोच केलें, NSYक अप्रोच केलें कित्याक आमी काल सगळे ब्रांचार सगळे सेंटरान आमी आमचो हेल्प डेस्क घातिल्लो. सो तेमी हेल्प डेस्क माध्यमान आमकां कॉन्टॅक्ट केलो आनी सांगलें की हो इशू अशें असो जाला. आमी आयज रेज केल्लो. सो कलेक्टरा पयलीं आमी डिमांड घातल्या की एक इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय, इंडिपेंडंट इन्क्वायरी जावपा जाय. कित्याक हें कितें जालां इट्स बिकॉज ऑफ द नेग्लिजन्स ऑफ द सुपरवायझर हू वॉज सुपरवायझींग. कित्याक इदर ताजें कलेक्टरान सांगलें इदर ताजें ट्रेनींग जावं ना या वॉज ही नॉट अवेअर अबाउट दॅट 5:15 पेपर कलेक्ट करपाक जाय आशिल्लें म्हणून. बिकॉज सी आमकांय खबर आसा हे जे ही जी एग्जाम आसा ही कॉम्पिटेटीव एग्जाम. सो 15 मिनट कितले म्हत्वाचे आसता तें आमकांय खबर आसा. आनी ह्या भुरग्यांनीय सांगलें, आमकां सांगलें आनी कलेक्टराक सांगलें की ताजे उण्यान उणे 60 मार्क्स पेपर उरला म्हणून. एक इन्सिडंट घडलो की थंय पेपर दिवपाचो डिले जालो. रॉंग पेपर्स वर गिवन टू दी स्टुडंट. सो 15 to 20 मिनट्स डिले जालो. सो भुरग्यांक तेमी कितें केलें, NTA जेन्ना भुरग्यांनी कंप्लेन रेज केली, NTA तांकां ग्रेस मार्क्स दिवपाचें सोल्युशन दिलो, ऑप्शन दिलो. सो आमी डिमांड तोच घातला की भुरग्यांक जी 20 भुरग्यांक अफेक्ट जाल्या तांकां तुमी ग्रेस मार्क्स दिवचें आनी ना जाल्यार जी भुरगीं हू आर विलिंग टू आन्सर री एग्जाम तांकां री एग्जामाची एक संद दिवची म्हणून तुमी. आनी फोर्थ थिंग तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार की कलेक्टरांनी सांगलां की ताणें काल सावन ही इन्वेस्टिगेशन चालू दवरल्या आनी ताणें बेगीनचे बेगीन फास्ट फॉरवर्डाचेर तो ही इन्क्वायरी रिपोर्ट नोडल ऑफिसरा कडेन रिपोर्ट घेवन तो NTAक धाडटलो म्हणून. आनी विदीन 10 to 15 डेजा भितर आमकां रिपोर्ट मेळटलो आनी ताणें सांगलां आमकां तुमकां रिवर्ट बॅक करतलें म्हणून. बट आमी तांकां सांगलां की 10 to 15 असोच दिसान बोवाळ जाल्लो आसा ह्या पेपर लिका बद्दल. सो एकदां रिजल्ट आयलो म्हणटकीच हे 20 भुरगे टायम मेळचो ना एडमिशना खातीर. सो हे फसतले भुरगे. आमी तांकां सांगलां इक्वल एंड फेअर ऑपॉर्च्युनिटी सगळ्या भुरग्यांक मेळपाक जाय. सो तुमी बेगीनचे बेगीन रिपोर्ट मेळ्ळ्यार आमकां ह्या भुरग्यांक एडमिशनाक बी तांकां वेळ जावचो ना आनी तांकां कितें सोल्युशन आसा तो NTAन दिवचो म्हणून. सो आमच्या ऑलरेडी भुरग्यांनी आनी तशेंच NSY गोवानी NTAक ग्रिवियन्स रेज केल्ल्या आनी आमकां कलेक्टरान वान्स रिपोर्ट एक रिप्लाय बॅक फ्रॉम NTA येयलो म्हणटकीच आमकां सांगता म्हणून.